गाइज वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सगळी कशी आहे तुम्ही? आहे न्हू सगळी बरी? आम्ही आहे सगळी बरी. मातशी तोंडी कशी जाल्या बरं जातले मातशें ते शिकत पण तशें जाला. आनी आयज वचपाक लागलें हांव घरा वचून शिकूं येता न्हू म्हाका तोंडी अशें ना तिका साफ करूं वचपाक जाय ते मागीर आनी धुल्लान आनी हें जायत म्हणल्यार जिवाकूय बरें ना अशें गाडी चलोवपाक अशें सिट्युएशनान ना. तोंडी जाल्यार तोंड दुखली दुखता सारकी तेका लागून म्हणल्यार आज ती आयज वचना मागीर वयता चोयता केन्ना क्लिनिंगा वचोंक जाय म्हाका थिंगा. आनी अजून हा बाबा हेटा काल तेका पार्टी बॅगान बलून मेवलो दिसो तो पार्टी बॅगान आलो बाबा बलून तर पार्टी आपूण कितें सांगता सो तुमकडे हांव शेअर करतलें कशें कितें तें ओके. मागीर मेळटा. आतां उठले आमी आतां गेले ब्रेकफास्ट बी जाला हांवें ब्रेकफास्ट केला आनी तुमी म्हणटले 11:15 जाली काय म्हणून वय 11:15 जाली. आनी आयज आमगे न्हे आमगेले आयज आमगे फोव बी कालयतली. आयज इगर्जेचे बी फोव दिलोले मिन्स अशें ना कितें तकली जोड जाली न्हू म्हणून जायना आयज सारकें जायना आहलोले फोव आयज फोव दिल्या कित्याक आयज आमगे न्हे न्हू 24 तारीख लागून बस गो. आनी आतां चोयता बाबा बराबर पुजना वयता थोडेशें कितें करूं जाय तें करता मागीर मामी येयल्या उपरांत करता ती रोखडी येतली मातशें हिंगा भायर सरलेली आहा. आनी आतां चोयता कशें कितें तें आनी मागीर मेळटा तुमकां ओके. अशें जोराक कशें जाला तोंडी जावंक ना न्हू म्हाका पूण सकाळसून तकली बी जोड जाल्या. आयज आमगे न्हे कुडकीचे न्हे आयज सो मिसा बी कांय वचोन ना तकली सारकी न्हू जोड जाल्या सारकी. मामीन फोव हाडलेले आमकां इगर्जे न्हय फोव हाडलेले ते सायडीच्यान दये गोड आनी सन काळे गोडाचे अशें कितें आहलेले मिक्स फोव थोडे ब्लेस फोव न्हू सो थोडे तोंडाक घाललेले मामी डॅडी न्हालोली ती आतां येयल्या. सो आतां कितें कितें रांदता आयज संडे स्पेशल कितें तें तुमकां दाखयता ओके. हाय कशी आहा सगळीं तुमी? हांव सगळ्यां तुमी सगळीं बरीं आहा आनी हांव तुमच्या मागड्यांनी बरें जालें. अफसेस येयलो तो जालो बरो आनी गॉड ब्लेस यू तुमकां सगल्यांक. आनी आयज आमचे न्हे कोणोस आयज फोव कालोवपाचें ओके. सुका जाय दाखय तुमकां कितें कितें रांदिल्लें तें चुलीर रांदताय पूण आयज आयतार न्हू तो गॅसीरूय दवरला. प्लेट हाडलेली काल आमी सो आयज ती दवरता पापलेटां चोरुसा करून दवरल्या भेंडे आहलो तेजे हांव जेयला आनी म्हाजे न्हू तकलेन एकूच चलता कालसून चलता हांव तुमकडेन शेअर करूं काय नाका कित्याक हांव तुमकडेन सगळें शेअर करता. पयलीं करतालें मागीर पर्सनल मागीर आमी स्टॉप केलें कित्याक मागीर थोड्यांक त्रास जावपाक लागले सगळें शेअर करूं नाका प्रायवेट करूं जाय तें पूण कालसून मागीर तकलेन तें चलता ना हांव आतां तुमकडेन शेअर करता. शेअर करीत जाल्यार अशें दिसता बरें दिसत न्हू. फायनली आयज तुमकडेन शेअर करता कितें जालें तें. पयलीं आमी गेलो न्हू घरा थिंचोन घरा गेलोले मागीर येयलोली चॅक बुक्स येयलोले एप्लाय केलोलो न्हू सो मागीर सगळे थिंगाचे एड्रेस जाता कित्याक थोड्यांक दिसता न्यू आहा तेंक दिसता मामीगेर वचता म्हणून सो हांव हिंगा रावना आहलो पयलीं बाब जाल्यार हांव हिंगा आहा तेजे पयलीं हांव थिंगा रावतालें. सो मागीर हिंगा येता तेन्ना तेंकां मागीर असो उडयपा मामी डॅडी कोणाकूय येवचो पडटालो मडगांव दिवपा म्हाका त्यो वस्तू आनी तेन्ना तेंकां थिंगा येवपा परमिशन नाहलोलें म्हणल्यार तेंकां थिंगा ती येनाहलोली थिंगा बरी डिफरंट एनवायरमेंट आसतालें ताका लागून ती येनाहलोली फाटीं हाडून दिवप आहलो म्हाका. सो मागीर थिंगा रावता मागीर हिंगा म्हाजें हिंगा चड येवप जायना आहलोलें चुकोन येवप आसतालें. तुमी जाणा एवरी घरा स्टोरी आसता तशी हिंगा चुकोन येवप आसतालें. सो सगळे हांवें थिंगा ट्रान्सफर केलें एड्रेस आहा ते सगळे एड्रेस प्रूफ थिंगाचे घायले.
सो जालें आनी मागीर थिंग गेली आमी भितर बसली 2 मिनटां पण रावना भितर गेली ती येयली तर ती म्हाका ते इतके गाडी स्कुटरीचो आरसी बूक सुद्दां ती सो हांवें म्हाका आरसी बूक ना ते स्कुटरीचो कित्याक हांव चड स्कुटर थिंगा चलयना उमके रिस्ट्रिक्शन घायलोलें आमकां 2 वर्सां फाटीं स्कुटरीक लागून सो रिस्ट्रिक्शन घायलोलें हांवें मॅफिक सांगलें हांव बाबा तुका स्कुटरीक चड हात लावपा वचपाना हांव मागीर गाडी काडटलें म्हाका गाडये प्रॉब्लम कितें जातालो म्हाका हातूर लावपा पडटालो कित्याक ती स्लोपी एरियाक न्हू देंवताली आतां हांवें सर्विसींग केलेल्याक म्हाज्या गाडयेचो हँड ब्रेकाचो प्रॉब्लम ना आतां म्हाका हँड ब्रेकार रावता ती हातूर लावपा बी गरज ना सो 2 जाणां जाय पडटाले म्हणून आमकां केन्नाय मॅफिक भायर आपोवपाचें आसलोलें ना स्कुटर म्हाका केन्नाय हातूर काडचो पडटा म्हणून हांव केन्नाय स्कुटर घेतालें पूण केन्ना केन्ना म्हाका स्कुटर मेळना आहलोली गरजे टायमाचेर केन्नाय चुकोन चडशीं येतालीं जाल्यार म्हाका कडेन तो बूक ना मागीर म्हणलें आपल्या तुका कितें विचारूंक जाय म्हणलें मादर इन लॉ हांवें कितें जालें आपल्या म्हणलें कोणें आपोवन येयलोली आंटीन तें सांगत तुमकां नायलीची आंटीन म्हणून सांगता नायलीची आंटीन आपयलोली आपल्या विचारपाक की एनओसी हाडपाक ते पंचायतीन गेलो कोहली एनओसी आनी कोहली कितें म्हाका कितें फूड घालपा जाय थिंगा एनओसी घेवन आमगे एनओसी मागीर ती म्हणल्यार आयसलें हांव वचना तुका कोणें सांगलां बापल्या नायले आंटीन आपयलोलें तुगे सुनीन एनओसी मागले पंचायतीन म्हणून कित्याक तुमकां एनओसी जाय आनी तुमकां कितें करूंक जाय कामां सो ती म्हाका दिसता तूं एनओसी हाडूंक गेलो हांवें आपणें ती म्हणटा आपणें ते विचारलें आनी म्हाजी नायले आंटीक विचारलें म्हणून लागली की कोहली कोण सांगलां तुका तें येयलो म्हणून एनओसी व्हरपा ती सांगोन तुमी नायले आंटी सांगोना कोणें तो मनीस कोण तो आतां 3rd पर्सन म्हाजी रेगुलर विडियोज पळयता तेंका खबर आसलो 3rd पर्सन सदांच आसता म्हणून तो शिंगाचो 3rd पर्सन हा पळय त्या 3rd पर्सनाक सूख लागना काय कितें प्रॉब्लम हा ते 3rd पर्सनाचें म्हाका खबर ना तो आतां परतून उठलो तो 6 म्हयन्यांनी 3 म्हयन्यांनी उठ्ठा 3rd पर्सन ओके आयज म्हाका त्या मनशान नांव सांग म्हणल्यार हांव तेका विचारता कोणाची एनओसी हाडूंक गेलोलें तुज्या घराची एनओसी हाडूंक गेलोलें काय तिचोन घराची एनओसी हाडूंक गेलोलें केन्ना गेलोलें तें बी सांगाय म्हणलें म्हाका आनी खंयची एनओसी पंचायतीन हांव 2 पाटी गेला ते बी म्हाका इनकम सर्टिफिकेट जाय तेन्ना इनकम सर्टिफिकेट अप्लाय केला तेन्ना गेला आनी हाडूंक गेला तूं म्हाका एकूच विचारूंक जाय तो 3rd पर्सन म्हाका खबर आहा तो 3rd पर्सन हो ब्लॉग चोयता आसतलो तेका हितू कितें आसा काजा की ते येवन गेलो न्हू आतां कित्याक कालचो ब्लॉग म्हाजो गेला तिचोणें गेलो ते हांव असो नेलता गायला सो तेका काजा आसतली कितें तरी जालां आसतलें कितें तरी अशें तो हो ब्लॉग बी चोयतलें प्रॉब्लम कितें तुमगेलें तुमचें घर जाय न्हू मेट जाल्यार कोर रावाय वयसून कितें पडटा काय म्हणून कळ्ळें न्हू जायची जे सो मॅसेज आलेली फॉर द 3rd पर्सन म्हाका आनी ऑप्शन नाहलोलें 2 दीस चिंतलें हांवें व्हिडियो करूं काय नाका म्हणून पूण फायनली हांवें व्हिडियो केला हय फॉर द 3rd पर्सन पण म्हाजें नांव पिड्यार करता तेका ओके मिरची नेक्स्ट व्लॉगान नॉर्मल व्लॉगान मिरची सेकेंड हाफ ओके फंक्शना वयता तें डेली रुटीन दाखयता तुमकां पण मागीर तकली फिरता जेन्ना न्हू म्हाजें नांव पिड्यार करता आनी म्हाका बोध जायना म्हाका जायना सोंसूं 2 दीस जाल्यार हांव चिंतता व्हिडियो करूं काय नाका सो फायनली चिंतलें करून ते 3rd पर्सनाक मॅसेज दिवं बाबा खंयच्या टायमार गेलोलें आनी कितें तर तुका प्रूफ आहा मागीर नांव कित्याक पिड्यार करता म्हाका भायल्यान कोणें सांगलोलें न्हू जाल्यार तुगे अशें जाता जाल्यार हांव सोडून दितलें म्हाका खुदचें म्हाजे मादर इन लॉनी सांगिलां आपल्याक नायलच्या आंटीन आपयलोलें आनी आपूण थिंग गेलोली आनी ती सांगत म्हणून तूं एनओसी मागला खंयच्या बापायची एनओसी मागल्या म्हाका खबर ना ओके गायज सो मेची नेक्स्ट व्लॉगान टिल देन बाय गायज